सकाळी जाले रात्री जाले रातचे जाला. हय म्हाका सांग हे अशें पडत आसता. हे आतां इतलेच पडले आज पयलीं एकदा पडले आनी आतां एक पडले. हां तुमकां अशें हे तकलीफ जायच आसा यात्रांकां हें करूंक जाय. आतां म्युन्सिपालिटी बी तुमी सांगला. म्युन्सिपालिटी अजून सांगूंक ना तांच्यांनी सांगला खबर ना. बिल्डींग एक्चुअली पयलींची आनी सारकी बॅड कंडिशन आहा. हेजेर म्युन्सिपालिटी मेंटेनन्स बी करना एवरी इयर. ना कांयच करिना. तुमचे टॅक्स फारीक करता तुमी एवरी इयर. तुमची आतां म्युन्सिपालिटी कडेन मागणी कितें आहा? तुमचे कडेन पार्टी आसा तेंच्यांनी येवन हे रिपेरींग करूंक जाय तेंच्यांनी घेवन. आतां कांय ना कांय तेंच्यांनी करूंकच जायना पण कशें जातलें तें पडत रावल्यार खंयचे कपाळ पडले जाल्यार कितें जातलें कितें म्युन्सिपालिटी कोणाक पळयतली. गिऱ्याक येता. तुमी म्युन्सिपालिटी कितें सांगपाक सोदता? म्युन्सिपालिटीक आमी सांगता हे रिपेरींग तरी करून हे करात घेवना. रिपेरींग करून तरी लोकांक हें करून सेफ करा इतले आनी कांय नाका. आमचे पेडणेकर अभिजीत पेडणेकर. ती जी आमी पळयत न्ही मार्केट हे जवळ जवळ पोर्तुगीज टायमार म्हणजे 80 तरी वर्सां जालीं त्या मार्केटाक त्या बिल्डिंगेक. म्हणून थंय पळयत जाल्यार थंय त्या बिल्डिंगेचे तशें फुडके पडना. म्हणून हे अर्द्यान सुद्दां न्ही ह्या बिल्डिंगेक चडांत चड 20 वर्सां जालीं आसतलीं. पूण 20 वर्सां जावन हाजे वत्ता थंय कुडके पडटा. वत्ता ते स्लॅब पडटा. ही बिल्डिंगूच डेंजरस ना हांगच्यान जे लोक वता कारण पळय एका सायडीन आसा आमचें पोन्ने मार्केट आनी ह्या सायडीन नवे भाजीचें मार्केट आसा. सो आतां हांवें सुद्दां पळयलां की खुबशीं बायलां किंवा कोणी येता ते तेवटेंतल्यान ह्या मदल्या वाटेंतल्यान क्रॉस करून त्या मार्केटान वता. कोणाचें वयर लक्ष नासता. झप करून एक येदोसो सुद्दां स्लॅबाचो कुडको सकयल्लो पडत कॉन्क्रिटाचो जाल्यार फक्त इजाच न्ही जाणटी बी बायल आसा जाल्यार मरूंक शकता अशी परिस्थिती हांगा आसा. पुणून हाजें जें गांभीर्य आसा ते म्युन्सिपालिटीक तांकां पडिल्लें ना. तांकां खबर म्हणजे ते तकलेनूच घेना आनी खबर आसून संवेदनशीलता आमी म्हणटा पळय सेन्सिटिविटी ती खंय तरी ह्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांची ना जाल्या. कावन्सिलर जावं किंवा म्हापशेचो आमदार जावं हांकां म्हापशेचो आमदार तर म्हाका दिसना. हांवें फाटीं सुद्दां म्हणलां खुबदां की म्हापशेचो आमदार केन्नाच बाजारान येना. ताणें केन्नाच बाजारान पांय धरूंक ना. हांवें ताका पयरूय सांगलां आतांय तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता म्हापशेच्या आमदारान ह्या निमित्यान तरी बाजारान येवचो आनी अख्खो बाजार भोवन पळोवचो. 1 तास घालय तुजो आनी अख्खे म्हापशे इंजिनियरांक घेवन भोंव. कित्याक ही जी बिल्डिंग आसा हाजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी काडप ही आतां अत्यंत गरजेचें आहा. म्हाका दिसना हे स्ट्रक्चर म्हणजे स्टेबल आसा कशें. म्हणून ते GEC किंवा खंयच्याय गव्हर्मेंट जे इन्स्टिट्यूट आसा जे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी काडपाचें काम करता तांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिवन हे बिल्डिंगेचे सगळ्यांचे ऑडिट करपाची आज गरज आसा. आनी हांव मागता म्युन्सिपालिटी कडेन चीफ ऑफिसरा कडेन मागता कित्याक आतां ते म्युन्सिपालिटी कावन्सिलरांक सांगून अर्थ ना. ते आतां इलेक्शनाचे हातून बिजी आसतले आनी तांकां फक्त इलेक्शन जिखप आनी कितें व्हरप तातूंतच ते आसता इलेक्शनान. तांकां लोकांचें पडिल्लें ना. म्हणून हांव चीफ ऑफिसरा कडेन मागता कारण तो गव्हर्मेंटाचो ऑथोरायज मनीस थंय बसला. हांव चीफ ऑफिसर जो आसा ताजे कडेन मागता की ताणें बाजारान टीम घेवन येवची आनी हांगा इन्स्पेक्शन करचें. आमदाराकूय एक लेटर ताणें करचें आनी आमदारा बरोबर इन्स्पेक्शनाक येवचें आनी हाजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी काडची. कित्याक हांगाच न्ही ते चोणेकाराच्या फाटल्यान आमी पळयत फाटीं थंय जेन्ना स्लॅब कोसळिल्लो सकयल्लो पोर्शन पडिल्लो आज जर पळयत जाल्यार ती जी चिमणी आसा फाटली ती ताजेर मावंट केल्ली आसा. म्हणजे फाल्यां जर तो स्लॅबाचो कुडको आतां पातळ उरला ते फक्त लोखंड दिसता आनी वयर ते तात्पुरते शेण सारिल्ल्या भशेन शिमीट आसा. फाल्यां ते पडटना अख्खी चिमणी घेवन पडटली आनी व्हडली दुर्घटना थंय जातली. म्हणून हांव मागता की हाजी बेगीनूच हे गांभीर्य लक्षांत घेवन चीफ ऑफिसरान तरी मार्केटान विजीट करून हे जाग्यार घालचें.